जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यांत, तानेल्यांत, भुकेल्यांत तांकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान येवकारता हे म्हज्या युट्यूब चॅनलान. आनी आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला सिराकाच्या पुस्तकांतल्यान पयलो ओवेसपोर 11 वड. तर हे वेळार आमी सगलीं पवित्र पुस्तक उक्तें करून देवाचें उतर आमी आयकुया, वाचुया आनीक ह्या देवाच्या उतराचेर सोजमणेन आनी जाणवायेन आमी भरुया. तर देवाचें उतर म्हणटा सिराकाच्या पुस्तकांतल्यान पयलो 20 11 वड. सर्वेस्वराची भक्ती, मोहिमा, आनंद, दादोसकाय, कुशालकायेचो मुकूट जावन आसा. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तर प्रेतीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार दर एक एक उतर देवाचें इस्कुटावया आनीक ह्या उतराची सोजमणी जाणवायेन आमी भरुया. तर सिराकाच्या पुस्तकांतल्यान पयलो 20 11 वड देवाचें उतर अशें म्हणटा, सर्वेस्पराची भक्ती, मोहिमा, आनंद, दादोसकाय, खुशालकायेचो मुकूट जावन आसा. खरेंच प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेन्ना आमी सर्वेस्पराची भक्ती करतली तेन्ना आमकां मोहिमा, आनंद, दादोसकाय, खुशालकायेचो मुकूट आमकां फावो जातलो. आमकां ही मोहिमा दिश्टी पडटली, आनंद आमकां मेवतलो, दादोसकाय आमच्या जिवितांत वांटो घेतलो आनी खुशालकायेचो मुकूट, खुशालकायेचें जिवीत आमकां मेवतलें. तर सर्वेस्पर हें सगलें आमकां दितलो जेन्ना आमी सर्वेस्पराची भक्ती करतली. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी सगलीं सर्वेस्पराची, एकल्याच देवाची आमी भक्ती करुया आनी काळजांतान ताका आमी भक्ती करुया. कित्याक जरी तर आमी काळजांतान ताची भक्ती केली जाल्यार तो आमकां हें सगलें आमच्या जिवितांत फावो जातलें आनीक तोच सर्वेस्पर जिवो देव आमकां दितलो. रो जावन आसलो ल्हानसो विशय जो हांवें तुमच्या मुखार हाडला. जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी वाटात आनी देवाचें उतर चारूय कोनशांनी परगट जावं दी. आनी जो कोण हांव म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हांव म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयता.